किती विषय भाई? 3/2/2024 त्या दिसा जो ब्लू कॅप टॅक्सी असोसिएशनाचो कावंटर सुरवात जाल्लो मोपा मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचेर मोपा हांगाचो. ते कावंटर स्टार्ट जाल्या उपरांत जवळ जवळ एक वर्सान खंय तरी सिवील एविएशन मिनिस्ट्रींतल्यान जे सेक्युरिटी क्लियरन्स घेवपाक जाय आसले ते न घेतलेल्या कारणान आनी ते मेळनासले. ताका खंय तरी एक कंपनी रजिस्टर करपाक जाय आसली आनी आमी जो कावंटर मागलेलो तो एसोसिएशनाचेर मागलेलो. म्हणून ते कारण दिवन तो कावंटर बंद करपाचो जो निर्णय घेतलो GMR कंपनी, त्याच्या उपरांत खंय तरी सगळे भुरगे जे आसा जेंचे कडेन ब्लू कॅब टॅक्सी चलोवपाक मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचेर जी परमिटां दिल्ली आसा त्या संदर्भात सगळ्यांनी एकी कडेन येवन भरपूर खटपट केली सगळे कडेन वचून. पूण सगळे कडेन तांकां उत्तर दिलें गेलें कितें की सिवील एविएशन मिनिस्ट्रींतल्यान जर सेक्युरिटी क्लियरन्स बी जर सगळे घेता जाल्यार कंपनी म्हणून रजिस्टर करपाक जाय आसली आनी तें तांकां शक्य नासलें. ताका लागून वेगवेगळे सगळे आमी हांगा थंय सगळ्यांनी भोंवून मागीर शेवटी जेन्ना म्हाका तेंच्यांनी कानार घातलो हो विशय, आमचो तुळशीदास गोस आनी ते सगळे जाण येवन जेन्ना हो विशय कानार घातलो तेन्ना ताका वाट काडपाक लागून मुख्यमंत्री पयलीं आमी हांगासर 8 तारखेक मेचे प्रेस कॉन्फरन्स हांगासर घेतली आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान सरकारा पर्यंत हो विशय पावोवपाचो प्रयत्न केलो. मागीर 9 तारखेक मुख्यमंत्र्यान आमकां अपॉयंटमेंट दिलो आनी अपॉयंटमेंट जेन्ना मुख्यमंत्र्यान दिला त्या वेळाचेर तुळशीदास गोस आनी हांव मुख्यमंत्र्याक मेवळे आनी हो विशय तेच्या कानार घातलो. तेणी म्हाका सांगलें की ऑलरेडी ते आपल्याक 2-4 फावटी येवन मेवळेल्या सगळे कडसून सगळ्या माध्यमांतल्यान, तेन्ना तांकां कंपनी रजिस्टर करची पडटली. त्या वेळाचेर एक एक्टिविस्ट म्हणून म्हाजे कडेन जी म्हायती बी गोळा केल्ली आसता तेचो वापर थंयसर करून म्हणजे दाबोली एअरपोर्टाचेर 2021 जेन्ना असोच विशय उपस्थितीत जाल्लो आमचे ब्लू कॅब टॅक्सी येलो ब्लॅक टॅक्सी ज्यो पळय आहा युनायटेड टॅक्सी असोसिएशन तांकांय हो विशय उपस्थितीत जाल्लो. त्या वेळाचेर थंयसर सरकारान हस्तक्षेप करून ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान थंयच्यान 3 कावंटर घेतलेले. तो कावंटर नंबर 29 जो युनायटेड टॅक्सी मेन म्हणजे ब्लॅक एंड येलो टॅक्सी आहा तांकां दिल्लो. मागीर कावंटर नंबर 30 जो आहा हो कदंबाक दिल्लो आनी कावंटर नंबर 32 जो आहा हो गोवा मायल्साक दिल्लो. आनी हे 3य कावंटर ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान घेतलेले आनी तांकां हँडओवर केल्ले तेंचे कडेन एग्रीमेंट करून. ही सगळी कागदपत्रां आमी 9 तारखेच्या मिटिंगेन मुख्यमंत्र्या फुड्यान मांडली आनी ह्याच धर्तीचेर ह्या भुरग्यांक ते कावंटर हांगलो GMR कडसून घेवन तांकां दिवचो ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान हो प्रस्ताव आमी मांडलो मुख्यमंत्र्या कडेन. मुख्यमंत्र्यान ताका हय म्हणून सांगलें आनी त्याच दिसा आमी हांगाच ह्या जाग्याचेर सांजचीच प्रेस घेवन आमी आशा व्यक्त केल्लेली की बाबा हें काम आमचें बेगीन जातलें, पूण ताका टायम लागतलो कित्याक कायदेशीर सोपस्कार करपाक जे टायम लागता. म्हणटकूच जवळ जवळ थोडे दिसांनी आमी फॉलोअप करून मागीर खंय तरी मुख्यमंत्र्यान म्हाका सांगलें कितें की कायदेशीर एक रिप्रेजेंटेशन ताका दिवचें. म्हणटकूच ताका लागून आमी कित्याक कायदेशीर रिप्रेजेंटेशन 2 तारखेक डायरेक्टर जो आहा ट्रान्सपोर्टाचो ताका आमी ते सगळे पेपर बिलान रिप्रेजेंटेशन दिलें आनी ताका मेवळें आनी ताका सगळें एक्सप्लेन केलें, सगळे पेपर दाखयले दाबोलीचे. कित्याक शेवटी जो सोपस्कार करपाक जाय आसलो तो डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टानूच करपाक जाय आसलो. ताका सगळो जेन्ना विशय पटोवन सगळो सांगलो तेन्ना ताका समजल्या उपरांत तेणी पावलां उखल्ली. मुख्यमंत्र्यानूय ताका आदेश दिले की जाता तितले बेगीन हे कावंटर घेवपाचो प्रोसिजर सुरवात कर. आनी तो 2 तारखेच्यान सगळीं सुत्रां हालोवन सगळीं अप्रुवलां हे ते GMR कडेन मिटिंगो बी जावन 23 तारखेक मुख्यमंत्र्यान सांजचो परत म्हाका फोन येलो जुनाच्या आनी सगळें जालां पळय ते सगळे प्रस्ताव फुड्यान म्हाज्या दवरलो. त्या प्रमाणे तांकां हांवें कळयलें की बाबा अश्यो अश्यो गोश्टी सगळ्यो जाल्या. पूण तेंच्यांनी खंय तरी परत एक 2-3 एग्रीमेंटान जे क्लॉज आसले ताका परत तेंच्यांनी आक्षेप घेतलेलो आनी तो म्हाका कळयलो तेंच्यांनी. मागीर 27 तारखेक जुनाचे परत हांव आनी तुळशीदास गोस मुख्यमंत्र्या कडेन आमी गेले आनी मुख्यमंत्र्याच्या निदर्शनाक हाडलें की एग्रीमेंट जो केल्लो तितून पॉयंट 2 आसलो तितून 1,40,000 GMRन जी फी सांगलेली पूण तेंची तयारी 85,000 भरपाची आसली. 75,000 आनी GSTचे 10,000 धरून 85,000 भरपाची तयारी आसली.
ते मुख्यमंत्र्याक आमी ते एक ऑब्जेक्शन सांगले तेन्ना मुख्यमंत्र्यान वयलो एमावंट जो आहा हो सरकाराचेर सरकार भरता म्हणून तो मुद्दो ताका रिक्वेस्ट केल्ली तो तेणी मान्य केलो की सरकार भरतले। मागीर पॉयंट 9 जो आहा हेचेर लोकेशन जर केन्नाय तर कावंटराचेर चेंज करता जाल्यार तेचे रायट फक्त GMR कडेन आसतले, कोणाचे आमी काय आयकचे ना असो जो मुद्दो आसलो 9 नंबराचेर तेकाय आमी आक्षेप घेतलेलो। आनी जर तर केन्ना लोकेशन हालयता जाल्यार आमकां कॉन्फिडन्सान घेवचें ही आमचो तितून सुदारणा आमी मागलेली, ती सुदारणा करपाक मुख्यमंत्र्यान आपले हे दिले, मान्यता दिली। आनी जो आसलो की जी पार्टी पळय आसा पळय म्हणजे सेकंड पार्टी आतां ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटा कडसून ब्लू कॅब टॅक्सी एसोसिएशनाक दिला, तांकां विश्वासान न घेता एग्रीमेंट टर्मिनेट करपाचो जो क्लॉज आसलो म्हणजे फर्स्ट पार्टी हॅज लिबर्टी टू टर्मिनेट एग्रीमेंट विदाउट असायनींग एनी रिजन म्हणून जो पळय क्लॉजान पळय घातलेले ताका एक परत आक्षेप आसलो, थंय नॅचरल जस्टीस दिवचो म्हणजे आमची बाजू सगळी अशें कितें जर उत्पन्न जालें मांडून ती आमची बाजू आयकून मागीर निर्णय घेवचो अशें आमकां तितून सुदारणा जाय। ह्यो तिनूय सुदारणा मुख्यमंत्र्यान 27 जुनाक जी पळय मिटींग जाली तितून त्यो करपाक लायल्यो आनी त्या प्रमाणे सगळे ह्यो गोश्टी जावन मागीर परत फायनान्स एप्रुवल परत ते कितें आहा वयलो एमावंट जो सरकारान घालपाक जावो ताका लागून फायनान्स एप्रुवला बी सगळ्यो गोश्टी जाल्यो। आनी शेवटी आमचो दोतोर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री गोंय राज्याचो, मागीर वाहतूक मंत्री मोविन गुदिनो, मागीर आमचो पार्टी प्रेजिडेंट दामू नायक, मागीर आमचो तुळशीदास घोष, मागीर तुमी सगळे मिडिया आनी सगळ्यांनी योग्य तरेन सगळे हो विशय हाताळून सगळ्यांनी योग्य तरेन काम करून आतां हो जो कावंटराचो एग्रीमेंट हो सगळो फायनल जावन 6 नंबराचेर कावंटर तांकां दिल्लो आसा, 2-3 दीस आयज जाले। आनी मुख्यमंत्री जो प्रमोद सावंत, मागीर वाहतूक मंत्री, मागीर आमचो डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट अभिषेक, डायरेक्टराची ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाची टीम सगळी, एसिस्टंट डायरेक्टर लाडू गांवकार आसा, मागीर आमचो तुळशीदास घोष, मागीर ते भुरगे सगळे वावुरले सांगता तेन्ना आपयले तेन्ना ते येयले सगळे, सगळ्यांचे आमी आभार व्यक्त करता। आनी फुडें कितें व्हडी अडचणी जर येयल्यो जाल्यार सरकारान जे हांवें आतां सांगले वाहतूक मंत्री, मागीर आमचो दोतोर प्रमोद सावंत, मागीर डायरेक्टरा, मागीर आमचे सगळे वाहतूक मंत्र्यांचे आनी सगळ्यांनी आमकां सहकार्य करून फुडें बरे भशेन हो धंदो जो पेडणेकारांक लागून आमी जो कावंटर मागोवन घेतला इतलो तेंप झगडून कोर्ट कचेरी हेका पयलीं केली आनी मागीर जो कावंटर मेळ्ळा तो तेंचे कडेन तेंच्या हातीन तो उरचो आनी बरे भशेन तेंचो पोटापाणयाचो प्रश्न सुटपाक सरकारान आमकां मदत करची। आनी आमी शेवटी सरकाराचे सगळे जे मनीस सांगले हांवें पळय सरकारांतले तितल्यांचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता। जशें आतां भाईन सांगले की कशे तरेन त्याच्या सहकार्यान आनी आमच्या सगळ्यांच्या प्रयत्नांतून हो कावंटर सुरू जालो आनी म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान आमच्या पेडणेकार टॅक्सी भावांक म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान न्याय मेळ्ळो। तेंचो हक्काचो कावंटर जो आसलो तांकां जसो जाय आसलो तसो आयज आमच्या मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान सगळ्यांचे म्हणणे आयकून आमकां खंय तरी ताणें न्याय दिलो म्हणून हांव खरेंच आमच्या सगळ्यांच्या ब्लू टॅक्सीच्या वतीन आनी समस्त पेडणेकारांच्या वतीन तांकां खूब खूब हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तेंचें खूब खूब अभिनंदन करता। हेच्या फुडें आसा जर परत कितें इश्यू जाले आनी हो कावंटर मेळोंक जाय म्हणून जे आमकां सहकार्य केले म्हणजे आमचे खासदार आसता सर्वांचे तानवडे आसतले, आमचो पार्टीचो अध्यक्ष श्री दामू नायक तांचो बी, आमचो मांद्रेचो आमदार जीत भाई आरोलकर, तशेंच आमचे तामणकर भाई हेंच्यांनी ह्या सगळ्या गोश्टी आमकां खूब सहकार्य केले, हेल्प केलो। आनी तामणकर भाईन तर टॅक्निकली म्हणजे मुख्यमंत्र्या कडेन कशे तरेन तेंचो कावंटर मेळोंक जाय हे सगळे गोश्टी पटोवन दिले आनी ते सगळ्यांच्या सहकार्यान आमकां कावंटर मेळ्ळो। तातूंत आमचे टॅक्सीकार सगळे भाव आसतले, आमचो स्थानीक आमदार तरुण आल्लेकर ताचो हेतून वांटो आसा, तो सगळ्यांच्या सहकार्यान म्हणजे टॅक्सीकार भाव आनी पत्रकार बंधू जेंच्यांनी हेका खूब तरेची गोश्टी सरकारान पावयले, आमकां वेळोवेळ आमकां तुमी हेल्प केलो, तुमी आमच्या वेळोवेळ हांगासर येयले आनी तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान म्हणजे पत्रकार बंधू आमी सगळे केल्लें काम, तामणकर भाईचो आमकां टॅक्निकली सपोर्ट, ताणें केल्ले सगळे प्रयत्न आनी सगळे जे हे मंडळी आसा जे म्हणजे खासदार संजय तानवडे, आमचो प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक, मांद्रेचो आमदार जीत भाई आरोलकर आनी आमचो आमदार तरुण भाई आल्लेकर ह्या सगळ्यांनी खबर प्रयत्न करून आमकां हो कावंटर दिल्लो आसा। आनी म्हाका खरेंच बरें दिसता की ह्या भुरग्यांची जी मागणी आसली
ती त्यांनी पूर्ण केली सरकारने केल्ली आसा म्हाका खूब अभिमान दिसता सरकाराचो बी आनी हांव सगळ्यांच्या वतीन सगळ्या पेडणेकारांच्या वतीन आमचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे खूब खूब आभार व्यक्त करता आनी म्हाका इतलें सांगूचें दिसता की ह्या भुरग्यांचे कावंटर तांकां मेळ्ळोच पूण तेंचो धंदो फुडें बऱ्या तरेन चलचो तांकां जी भाडी बिडी आसा ती बऱ्या तरेन मेळची हाचे खातीर ते फुडें प्रयत्न करतले आनी तांबडकर भाईन म्हाका सांगलेलें आसा की समजा फुडें कितें जर अशे अडचणी येयले जाल्यार तांचेय बी आमकां पूर्ण सहकार्य आसतलें आनी तांच्या प्रत्येक गोश्टी तांकां पूर्ण पाठिंबो आसतलो अशें हांव तांकां ग्वाही दिता आनी परत एकदां ह्या सगळ्यांच्या सहकार्यान आनी हांव आमचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे परत एकदां आभार व्यक्त करता आनी तुमकां देव बरें करूं. पयल्या सोबतीर म्हटल्यार हांव ऑनरेबल CMचे आभार व्यक्त करता. तशेंच ऑनरेबल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर श्री नवीन गुदिनो आणि त्याच प्रमाणे आमचे तुळशीदास सर आणि तामणकर सरांचे कित्याक हेंच्या अतीक परिश्रमा खातीरच आयज आमी हांगासर उबे आहा आणि तेंच्यांनी ते परिश्रमा खातीरच आमचे आयज कावंटर वाज जवळ जवळ 3 म्हयन्या उपरांत जो चालू जाल्लो आहा तो आयज चालू जाल्लो आसा. आणि तसेच आमचे MLA श्री प्रवीण आल्लेकर त्यांनी आमकां खूब मदत केली त्याच्या बद्दल हांवूय कमिटी तर्फे आणि आमच्या ब्लू कॅब असोसिएशन तर्फे आभार व्यक्त करतो.